नमस्कार, किटाळ कॅफेक तुमकां स्वागत. हांव किशू बारकूर. आज आमच्या सांगात आसा फामाद नाटकिस्त कॉमेडी किंग फ्रांसिस फर्नांडीस कास्या. फ्रांसिस साहब, किटाळ कॅफेक तुमकां स्वागत. अभिव्यक्तीचे माध्यम जावन नाटक शेत, तांतल्या तंतू कोंकणी नाटक शेत कित्याक विंचलें? प्रथम जाण कोंकणी विंचलें हांवें म्हजी मायभास घरांत उलोवची, हांवें गेल्ले कडेन हांसोवची आनी हरये कडेन चलची. आनी त्या टायमार त्या वेळार कोंकणी एक भरपूर आसली, फिरगर्जीन इस्कॉलान जावं दी, इगर्जीन जावं दी, रस्त्यार जावं दी. आनी म्हाका वाशें आसलें की कोंकणीक, कोंकणी ह्या मनशांक संदेश कांय दिजे, तो दिवचो कसो. म्हज्या नटरान दाखयचे, म्हाका लोकांक उतरांनी दाखयचे, काणयेनी दाखयचे, घरांत घडचे विशयी दाखयचे म्हूण चिंतना म्हाका नाटक बरें म्हूण बघलें. कित्याक काणयेची बूक वाचतात सोडतात, आनी काणयेची बूक सगळ्या घराघरांनी पळोवंक जायना. आमची पत्रां आसात, पत्रां हीं सर्व पत्रां म्हाका बरोवंक जायना, थोडे पत्रां घेतात, थोडे पत्रां घेनात, सगळें फिगरचें जायना. देखून हांवें नाटक माध्यम घेतलो आनी म्हाका बघलें नाटक माध्यमान, कोंकणी माध्यमान नाटका वरवीं जायत्या लोकांक तें पळोवंक मेळ्ळें, सगळें फिगरचींच आनी परगांवांत आनी गल्फांत तशेंच. ताका म्हाका बघलें की नाटकाचें बरें. ताजे उपरांत नाटक जातीय गेलें, हांवें मस्त प्रदर्शनां केलीं, कोणच्या कोणच्या लोकांक खबर मेळ्ळी आनी लोकांनी पळयलें. देखून आनी तूं म्हाका सिडी आनी डिवीडी म्हणजे आधुनीक काळाच्या वस्तू यूज करून लोकांक हांवें पावयत करूंक जालें. हांवें खरें सांगचें जाल्यार लगभग दुबय केल्या दोन नाटक आवय ती हांवें बांदली, सांग इतलें बरें आसलें की तांतू लागल्या 3000 हांवें व्हिडियो संवसारांत जिकल्यो आनी गांवांत जिकल्यो आनी गल्पांत जिकल्यो. देखून म्हाका बघलें की नाटकाचो बरो आनी नाटका फाटल्यान हांव रावलो मुखार. बरोवणी आसता बरयता, पूण तितलें एक बरोवंक हांव पसना. कोंकणी नाटकांनी पयले पावटी स्त्रियांक वेदीर हाडिल्लें तुमी, वय त्या वेळार कितें कश्ट आसलें? कश्ट कांय नासले, चेडवां रेडी आसलीं येवंक, चेडे तांकां आपूंक तयार आसले, पूण घरचें जाडकळ आसली. घरची संस्कृतीक आनी बाह्य जनकांक भियेत आसली, कित्याक लोक कितें उलयता कोण ना म्हूण. की त्या वेळार अशें आसलें की आमच्या काळार आमकां मोग करूंक परमिशन नासलें. आमी मोग केलो जाल्यार पयसरांत दोळ्यांनी कागदांनी उडोवन या कागदांनी बरोवण करचो आसलो. आतां बरी रेवड घालून भोंवची सवय नासली. तांकांच आमच्या की चड भे आमकां घरच्यांच्या की आमच्या इगर्जीचे सासूची आनी आसले. ह्या नाटकाक फादर लॉरेन्स मेंडोन्सान जायती वावण काण मानादीक दिवंगत गोळी बेजिलाळगी वसून परमिशन घेवन फादर आमच्या फ्रांसिस फ्रांडस गायले. हांव न्हय तो, हांव फ्रांसिस फ्रांडस फादर वय पूण भुरग्यांचो, पूण तो आसलो आत्मीक डिरेक्टर. त्या जाणा तांणी परमिशन दिवना. म्हाका कशें करून हाडटा कंडिशनां घाली की आमकां इतल्या वरां भितर फाटी वसाचे चड उलोवंक ना, हात लावना, पांय लावना म्हूण आमी कांयच लावना. भया भगान आमी नटन केलें. नाटक केल्या उपरांत शेजारांनी उलोवंक सुरू केलें, ताका चेडो वाटेर सोडला, गांवांत सोडला, आवय बापायनी ते एक्टींग करता बरें न्ही. तरी देवाच्या कृपेन फादर मेंडोन्सा माउंटेन आनी फ्रेडी फर्नांडीसा दिरेक्शनान तो नाटक भारी बरो गेलो. पांचपडी शो जालो डॉन बॉस्कोचो, आनी डॉन बॉस्को हॉलांत काश्य गारांटी करतो तो पयलो नाटक, आनी काश्य गारांटी करतो तो दियसीज करतो कोंकणी नाटक, क्रिस्तांव चेडवांनी एक्टींग करतो पयलो नाटक. आमी बऱ्यांनी केलें आनी आमकां आदी बारीक मान मेळ्ळो आनी ताजे उपरांत स्टुडियो येवंक सुरू जाल्यो. आदी हांवें आयकलां एका दोगांनी कितें माथ्यांनी एक्टींग केलां म्हणून हांवें पळयलें ना कितले वर्सां जावन, पूण भरपूर चेडवां रंगमचार तरणाटे चेडवां येवन बऱ्यांनी नाटक घेवन बरो नाटकाचो अभिप्राय उचारलो. नाटक जावन आसा कित्याक नेगार करता हें म्हजो पयलो नाटक. आनी ह्या विशयांत हांव देवादीन काश्याचे विकार फ्रांसिस फेर्नांडीसाक देवादीन गोळी बाब बेजिल्याक देव बरें करूं म्हणून ताजे उपरांत सुदारण जालें, चेडवां येवंक सुरू जालीं. आज काल हर एकांत आमकां रंगमंचार स्त्रीय दिश्टी पडटना नटन नभिनयन खरेंच दिसता आनी बरेंच दिसता, नॅचुरल म्हणटा आमी तशें दिसता. आनी अशेंच आमचे मुखार साहसाचें, पूण हाजी एडवांटेज घेवन चले चलयांनी नाटकाचें कोंकणीचें कलेचें नांव पाड करचें न्ही. तुमच्या नाटकांनी डबल मिनींग डायलॉग चड म्हणून आरोप आसा. कॉमेडी करूंक दोडे अर्थाचें संभाशण गरजगी. हांवें जायतें नाटक बरयल्यात, म्हजें मुखार नाटक म्हणशा जाल्यार तुमी चडांत रडूंक उत्त आसले, उतरां बरीं आसलीं, लोकांक लागीं लागीं खायस जावंक तयार जावना. लोक म्हणलो पयशे दिवन आमी रडूंक येनात. एक दिसा बंबयच्या रंगमंचार एक व्हडल्या नांवडीक नाटक दिसता, नाटक हांव पळोवंक गेल्लो, तांचो पुरा डब्बर बिनी जे चडूच उतरां आसलीं, लोक हांसता आसलो. आनी म्हाका लोकांनी बोट चुकून म्हणलें फ्रांसिस अशें बरें लोकांक हांसूंक रडूंक बरय नाका म्हणून. ताजे उपरांत हांवें तेत पोरणें नाटक बदली कर जोडे उतरां घालून बरयल्ल्याक लोक हांसलो आनी बारीक खुशी जालो. नाटक म्हणजे चड चल्लें, देखून म्हाका भोगलें लोकांक कितें जाय आमी तेंच दिवया.
त्याखातीर हांवें दोडत्या उतरांची घाली पूण दोडत्या उतरां हांव घालतना निमाण उतरांची हांव स्पश्टीकरण दिवन तांकां मत इतलें पाटाक म्हणल्यार काडटां. फ्रांसीस साहब, हांवें विचारलें कॉमेडी करूंक दोडे अर्थाचें संभाशण गरज गी म्हणून. दोडे अर्थाचो संभाशण करूंक गरज कित्याक गी म्हळ्यार आमचे आद्य नाटकांनी बोटलेर आनी पियोन आनी अशें परस आसलें आनी उतरां नातलीं खाली एक्शन आसलें. हांतू दोडे उतरां करता लोक आसतना मुख लोककलाकारी थंय घुसपडटा ताजे उपरांत आमकां स्पश्टीकरण दिवचें पडटा त्या उतरांनी आमकां हाडचें पडटा आनी लिख निजागी म्हणून गेल्यार म्हाका तांचो चड सहकार मेळ्ळा दोड्या उतरांच्या उतरांनी आनी तीं उतरां मस्त कडेन यूज जाल्यात. आतां एका नाटकांत हांवें एका कंपनीन काम करतना तो म्हाका विचारता खंयच्या कंपनीन काम करता ही म्हूण. हांव त्या कंपनीचें नांव बिट्टो म्हणटा. लोक फुरो हांसता, लोक वायट चिंतता, निबाणे त्या धनियाच्या धैर्यान हांव म्हणटा बिट्टो इज शॉर्ट फॉर्म इंग्लीश ब्रिटीश इंडस्ट्रियल ट्रेड अँड टॅक्नॉलॉजिकल ऑर्गनायझेशन BITT वर्ड बिट्टो. तेदा लोकांचे मुदींतले चिन्ह पाशार जातात आनी म्हणटा सारकें म्हणलें हे उतरांनी म्हाका घाल्या उपरांत म्हाका बस लोकांनी त्या नांवान आपयलां आनी तें उतरां आतांय लोकांच्या मुदीं आसात, आतांय म्हणटात तूं बिट्टो न्ही ही म्हणटात. देखून तांचो अर्थ सुरवेचेर बरें आसतलो आमच्या लोकांनी केदाळे पेंटा सकलचे वयर वसनान हांवें वयली उतरां म्हणजे पूण लोकांनी सकल ती हांव दोनी दोडी कर अर्थ करून दिता उपरांत. तुमकां प्रशस्ती शॉल मेळटना खुशी जाता गी. तुमी म्हणचे आसा मेळचो दिवचो मान जीव आसतनाचो दिया म्हणून. वय कोणाकय हुगळीक मेळतना बरें भोगता जावं आवय बापायन भुरग्यांक हुगळीक दिताना या मास्टरान भुरग्यां विद्यार्थीक दिताना हुगळीक बरी भोगता आनी हुगळीक जाय म्हणच्या ताका मुखार येवन ताका चान्स येता. हांव कॅनडा गेल्लो एक भुरगो धांवता धांवतना पाटी पडलो त्या टिचरीन ताका फेल जालो म्हूण सांगना बरें केलें आनी मुखार बरें करतलें आनी मुखार व्हेरी गूड म्हणलो पूण तिणें हार जिकल्यांक प्रेज करूं ना त्या म्हणटना आमकां एक मान जाय जे आमी इतलें वावण करतना आमकां फुलां घालची गरज ना शाल घालची गरज ना मेल्या उपरांत आमी संबंदीचेर कितें बरयलां कोण श्रेश्ठ कलाकार फ्रांसीस फेर्नांडीस कास्या जल्म व्हडलो मेळ्ळो तें आमकां नाका बरोवचेंच नाका. जीव आसतना आमी केल्ल्या वावटीक एक हुगळी दिया एक मान दिया म्हणून आमचे उद्देश हे कोणा म्हाका ती कोणाकी ती आशा आसता लोकांक आनी त्या वेळार शाल घालता इतलें खुशी भोगता की म्हाका लोक शाल घालता लोक पळयता आमी केल्लें काम लोकांक मेचवालां म्हूण भोगता मेचवाल्ल्यान म्हाका लोक शाल घालता सोयना कोणी शाल घालतो ना लोक कितेंय उलोवं दी लोकांनी थोडें तें म्हणलेंय आसा की फ्रांसीस पयशे दिवन शाल काण येता म्हूण पयशे दिवन शाल काण बसतो लोकांक काणगी येत पाद्री पाद्री काण येतात कितें काणगी येनात कित्याक तांणी केल्ली कामां बरी जायचे लोकांक मेचवाचे तांचो बरेंपण मेळाचें बरो संदेश मेळाचें म्हणल्या खातीरच हांवें तें करचें आनी तो दिताना मान म्हाका संतोश हांव मान मागिना दिता तांची खुशी. आनी त्या विशयांत म्हाका भोगणां आसात ना म्हण ना कित्याक आमकां एक शाल पांगरचें म्हणटना तो मान म्हाका ल्हान आसतना मेळुना आमी मस्त कश्टान व्हड जाले हांव कश्ट काडल्यात त्या आमी चिंतूंक ना की हो मान आमकां मेळटलो म्हूण सांगून आनी हो मान आमकां मेळ्ळो म्हूण तर आमकां भोगता आमी ह्या मानाक फोव देखून आमकां मान दिला म्हूण. आज म्हाका 98 शालांनी म्हाका पांगरला आनी दोन मान शाल उरल्यात ते ऑलरेडी बूक जाल्यात म्हाका इतली खुशी भोगतली की हो मानाक हांव फोव हो म्हूण ह्या वशांत मान म्हाका दिल्ल्यांक मानाक म्हाका विजल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आजच्या कोंकणी नाटका विशयांत तुमचे अभिप्राय कितें? आजकालच्या कोंकणी नाटका विशयांत अभिप्राय कितें सगळें कांयच ना कित्याक नाटकच जायना. आजकाल थोडे नाटक जातात धार्मीक जातात तांतू लोक भरतात धर्माच्या नांवान आनी नाटक आमी पयलीं आसतना नाटक दोन बसून जाता आसले एक दोन तीन चार शो जाता आसले आनी हॉल भरता आसले आतांय हॉल भरता पूण आमकां तें आमचे 2,00,000 लोक आसले बेंगळूर देशांत या आमच्या बेंगळूरच्या एरियांत हे तशें हॉल भरचें व्हडलें न्ही 600 लोकांक आमकां लोकांक जायत्यो आडखड्यो आसात नाटक आयल्या पासून नाटक 2 वरां पयलीं अखेर जायचें मागीर बसता मेळना लोक ताका सहकार दिना लोकांक जायतलें दिवंक आमच्या जायना जशें आसतना नाटकाचे अभिप्राय म्हाका कांय ना. आज आमी 4-5 पडदे करून पडदे ओड करता आसतना ती सोबाय आतां गेल्या आतां वन एक्ट म्हणल्या भशेन एकाच रंग मंचार जाये तो म्हजो एकच नाटक हांवें बरयलो तसो मात्रो असो बेला एकाच पडद्यार पडदे बदली करनासतना आज तुडू हे नाटक पळय तांचो कांयच ना म्हूण सांगिना पूण थंयचे थंयचे कॉमेडी करतात आमकां एक काणी जाये आनी काणयेंत आमी कांय तरी संदेश दिये बेश्टें हाफ पेंटा घालून नाचून डबर उतरां कडल्यानच कॉमेडी जायना स्टोरी जायना लोकांक संदेश बघायचे की आमी एक बरो नाटक दिला ह्या रायटरान आमकां बुधबाळ दिल्या म्हूण सांगून जायचे त्या विशयांत आतांचें नाटक हांव म्हज्या नाटकाक वगळची ना आनी दुसऱ्या नाटकाक हांव इनकारी करना पूण कितें म्हळ्यार नाटक तें आतां जावचें एक जायत आदल्याचें की भारी बरें आसा पूण आदल्या नाटकांतले सोबाय आतां ना म्हणून सांगूंक जायना आसा म्हणून सांगूंक जायना कित्याक MPD आसा फ्रेडी फेर्नांडीस सायमन रस्किंजा अल्यांनी बरयलें नाटक सोबायन सोबायन व्हरता आसले लोक भरता आसलो आनी तांकां भोगता आसलें कितें नाटक पिक्चरा पर्यंत येता आसले आतां तेय एक चान्स आसा फाटी येवंक ना म्हणून ना पूण आमच्या कलाकारांनी
पौंड काडये पडटा आनी कलाकारांक आनी निर्मपाक तो सहकार मेळाये पडटा. पयलें नाटक जाताना आमी स्पॉन्सरशीप म्हणलें वड नासलो, सोनीन म्हणलो भूक नासलो, आमच्या नाटकांचो आमी तप्त जातालो. आज इतले पयशे येतात की तांकां नाटक उबो करयात, पूण उबो केल्या उपरांत तो नाटक पळयतल्यान संतोश जायचे, समृद्धी मेळाचे, खुशी जायचे आनी तरे नाटक आमकां आनी मुखार जाय. कोंकणी नाटकांत तुमचो गुरू कोण? कोंकणी नाटकांत म्हजो गुरू मानांदीक फादर लॉरेन्स मेंडोन्सा. फ्रांसीस कासियाक कितें म्हूण लोकांक उडास दवरिचे, बरयणार या कलाकार? कलाकार म्हूण उडास दवरले बरो. एकाच सुत्रान सांगा, देव म्हळ्यार? देव म्हळ्यार आमकां रसुल्लो, आमकां जीवन दिल्लो आनी आमचो जीवन पाटी काडूचो. तुमच्या मोगाची गाडी खंयची? म्हजी मोगाची गाडी म्हजी पोतीन. शिवाज रिगल, बियर, विस्की या रम? हांव खंयचेंय पियेना, उदक आनी च्या मात्र. फ्रांसीस साहब, किटाळ कॅफे खातीर तुमचो मोलादीक वेळ दिल्ल्याक तुमकां देव बरें करूं. तुमी म्हाका एक मान दिवन हांगासर हें संदर्शन घेतल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां बरें यशस्वी मागता. येवच्या किटाळ कॅफेंत आनी एका सैरासवें परत मेळ्या. तवळ पर्यंत नमस्कार.